नमस्कार. येवकार तुमकां. आज सकाळी सकाळीच अशी एक दुखद घटनेची बातमी आयली आनी जाका लागून फांतोड किंवा आयचो दीस बरो वचचो ना. सगळ्यान वायट घटना आनी खास करून म्हज्या पर्सनल लायफांतली सगळ्यान वायट बातमी. डॉक्टर केतन भाटीकार आमचे मदीं ना. डॉक्टर केतन भाटीकार हे फक्त पॉलिटिशियन नाशिल्ले, जाल्यार म्हजे सारके खुबश्या जाणांक ते पर्सनल फ्रेंड आशिल्ले. डॉक्टर केतन भाटीकार हे दांडेली वता आसतना, आतां ही खबर आजून सामकी कन्फर्म जावना की एग्जॅक्ट कितें जालें तें, पूण जी खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे ते आनी तांचे एक इश्ट हे दांडेली राती वताले. अनमूड घाटान ते वाटेर राविल्ले कडेन तांच्या हातांतलो एक मोबायल पडलो आनी मोबायल काडपा खातीर जेन्ना ते बँड जाले तेन्ना ताका जिवाण्यान घास मारलो, एकदां काय दोनदां असो कितें तरी. आनी ते परत आयले गाडयेन आनी तांणी म्हटलें कोण तरी चावलो मरे, आनी इतल्यान ते थंयच कोलॅप्स जाले. परत तांकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर गोंयान, आय थिंक धारबांदोड्या, कारण ही आजून सकाळी सकाळीच बातमी आयिल्ल्या कारणान खुबश्यो गजाली क्लियर जावना, धारबांदोड्या हाडले तेन्ना ही वॉज ब्रॉट इन डेड. डॉक्टर केतन भाटीकार हांची कारकीर्द आमी पळयत जाल्यार थोडी बॅड लकाचीच आसा. कांयच मताच्या फरकान ते पयले फावटी पडले आनी तांणी एका अशा बलाढ्य उमेदवाराक हरोवपाक फुडें सरले, रवी नायक, तांकां हरोवपाक फुडें सरले. 70च्या फरकान ते पडले. दुसरे फावटी जेन्ना इलेक्शन जालें, बाय इलेक्शन, तेन्ना तुमी जाणा कितें जालें तें. सगळे जाण म्हणटाले तो फ्रंट रनर, तो जिखतलो, काँग्रेसीच्या टिकेटीर उबो रावन ऑलमोस्ट तो जिखतलो. तेन्ना कोर्टांतल्यान असो निवाडो आयलो की बाय इलेक्शनूच कॅन्सल जालें. आतां डॉक्टर केतन भाटीकार हांचो संवय पळयत जाल्यार ते मनान एक आनी भायर एक केन्नाच दवरुना. ते रागार आसल्यार राग दाखयताले, तांकां जर बरें दिसलें जाल्यार फोन करून उलयताले. त्या मनशान तेजे नंतर जी बायट दिली तातूंत कळटालें की तांकां राग आयलो. तांची शेवटची मुलाखत जी जाली, इलॉबरेट मुलाखत म्हणटा ती म्हजे बरोबर जाली. जेन्ना इलेक्शन कॅन्सल जालें ताजे दुसऱ्याच दिसा हांवें तांकां फोन मारून सांगलें की केतन, हांव येता तुजी मुलाखत घेवपाक. तेन्ना तांणी सांगलें यो, आपल्याक खूब उलोवपाचें आसा म्हणून. आनी म्हाजे मुखार ती मुलाखत आसा आनी म्हाका तें याद करून करून एक वेगळेंच दिसता. ते म्हणटा, आय हॅव नॉट लॉस्ट माय पेशन्स. आमी ती मुलाखतीक टायटलूय तेंच दिल्लें. ते म्हणटाले की हांवें पेशन्स लूज करूं ना, पूण घडये फुडले फावटी आमी इलेक्शनाक वतले तेन्ना आमी अशें मतां मागतले की आमी मतां मागता खरी, पूण तुमी आमकां मतां दिया प्रोवायडेड निवडणूक जाली जाल्यार. असो तांणी सांगिल्लें. हाजे फुडें पयलीं बी तांणी त्याच मुलाखतीन ज्यो गजाली सांगिल्ल्यो तातूंत कळटालें की हो मनीस फक्त इलेक्शना खातीर न्ही जाल्यार लोकां मदीं वावुरपा खातीर जल्माक आयिल्लो. आमी पळयलें फोणेचो विशय, आतां आयडीचो विशय. हाजे पयलीं तेन्ना हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेंची मुलाखत घेतली तेन्ना आमी आयडीचो विशय विचारिल्लो आनी तो विशय आमच्या मुखार पावयल्लो तो डॉक्टर केतन भाटीकारान की हांगा ब्लड बँक ना, हो विशय आसूं. स्वता तांणी एम्बुलन्स दवरिल्ली. कोणाकूय कितें जालें जाल्यार फट्ट करून हॉस्पिटलान पावोवपाची वेवस्था तांणी करून दवरिल्ली. स्वता गरज पडली जाल्यार स्वता आपूण वताले हॉस्पिटलान. पूण त्याच मनशाक जेन्ना गरज पडली मॅडिकल फॅसिलिटीची तेन्ना ती फॅसिलिटी नाशिल्ली. ही सगळ्यांत वायट गजाल. म्हणजे कशें नशीब आसता पळयात. केतन भाटीकार आमच्या मदीं ना अशें आतां म्हणसर सुद्दां म्हाका विश्वास बसना, कारण हालीं सरत तांचे कडेन उलोवणी जाल्ली. परत तयारी करतालो तो इलेक्शनाची. आज कोइन्सिडेंटली आज तांणी जी SLP घातल्या सुप्रीम कोर्टान, त्या सुप्रीम कोर्टाच्या SLPचेर आज सुनावणी आसा आनी घडये सुप्रीम कोर्ट अशी वर्डिक्ट दिवपाक शकता, पॉसिबिलिटी आसूं शकता की फोंडा बाय इलेक्शन जावचें म्हणून. आनी तशें जालें जाल्यार आमचे मदीं केतन भाटीकार आसचे ना. ते SLPचे पिटिशनरूच ते आशिल्ले. हांगा लोक फक्त उलयताले तेन्ना तांणी स्वता कोर्टान धांव घेवपाचें काम तांणी केल्लें. असो एक व्यक्ती आमच्या मदीं ना. वायट दिसता सकाळीं फुडें हो व्हिडियो काडटा तुमचे मुखार ही बातमी हाडपा खातीर, पूण म्हजे खातीर आनी खुबश्या अशा लोकां खातीर, घडये तुमच्या खातीर
ही फक्त बातमी न्हय जाल्यार हो व्हड शॉक आसतलो. कारण डॉक्टर केतन भाटीकार आमचे मदीं. तुम्ही पळयतात GNH.